मायनिंग सीजन सुरू जावपाचोच आसा. ट्रकवाल्यांनी परत आपल्या मागण्या खातीर बसका घेवपाक सुरवात केल्या. ग्रीन टॅक्साचो विषय, डिझलाच्या रेटीचो विषय आणि साबार विषयांचेर दक्षिण गोयच्या मायनिंग ट्रकवाल्यांची सांग्यार बसका झाली. 12-13 वर्षां जाली हे मायनिंग बंद जावन आनी आयज पर्यंत ह्या ट्रक मालकाक कसलो रिलीफ मेळना हे गव्हर्मेंट एक 2 महिने 1 महिनो अशें काम चालू करता आनी ह्या ट्रक मालकाक फटयता. आनी हे ज्या 12 वर्सां जे बंद पडलेले त्या हितून गव्हर्मेंटान खुबश्यो हे ट्रक मालकांचेर थोपल्या. ज्यो GPS म्हूण मागीर ज्यो ग्रीन टॅक्स म्हूण वाडयला ह्यो सगळ्यो गजाल्यो ह्यो आमचेर ट्रक मालकाचेर बर्डन जाला. आनी आतां एक रिसंटली येयला ते पासींग ना जाल्यार तुका डेली 50 रुपया फायन आसा. हे आमी हे ट्रक ओनर भरतले खंयच्यान? जे ट्रक मालकाक जर इन्कमूच ना जाल्यार हो इतलो एक्सपेन्स खंयचो करतलो? आयज ट्रक मालकाची इतली परिस्थिती जाल्या की इन्कम कमी आनी एक्सपेन्स चड जाला. आनी सद्याक तर एक ती GPS म्हणटा ती जे कितें आसा तेजी एक मेंटेनन्स फी म्हणून आनी एक नवे प्रकार येयला. ही मेंटेनन्स फी म्हणटा कोणाल मेंटेनन्स हो आतां? हे गव्हर्मेंटाची ज्यो ह्यो हे चलता त्याची मेंटेनन्स आमी ट्रक मालकांनी करपाचो? आमची स्वताची गाडी हांची मेंटेनन्स करपाक आमचे कडेन पयशे ना. हे गव्हर्मेंटान आमकां मेंटेनन्स फी दिवपाची आनी आमी हांकां फारीक करतात. आयज ही परिस्थिती ट्रक मालकाची अशी जाल्या की आमी जो ट्रान्सपोर्ट चलयतात हो फक्त सरकाराक पोसपाक चलयल्ल्या भशेन चलयतात. कारण आमी हो लॉसान वयतात. एक गाडी जर तुका सादारण रेडी करतलो जाल्यार वर्साच्यान तुका एक पासींग इन्शुरंस हे सगळें धरले जाल्यार 1.5-2 लाख तुका हो खर्च आसा. ते भायर तुका बाकीचो मेंटेनन्स खर्च आसा. आनी ह्या मेंटेनन्स खर्चाक पेमेंट येता एक 50-60 हजार गाडयेचो पेमेंट येता एक म्हयनो काम चलोन. हेजो म्हणजे 1-1.5 लाख आमी वयल्यान लॉसान जाता. जो रेट आशिल्लो हो आतां खंय तरी पावस सोंपून सिजन स्टार्ट जाता तेन्ना आतां ट्रान्सपोर्टेशन चालू जावपाचें आसा. तेन्ना ट्रान्सपोर्टेशन चालू जावचें पयलीं लोकांनी एक डिसिजन घेतिल्लें आसा की जो रेट आसा तो आमकां बरो 3 वर्सां पयलीं रेट आमगेलो रिवायज जालो ना 3 वर्सां जाली. सो दॅट आतां म्हारगाय वाडिल्ली आसा. म्हारगाय वाडिल्ल्या कारणान आतां हो खंय तरी आमी 70-28 असो रेशो आसा. तो 90 रुपया 89 रुपीज सुमार डिझल आसा. सो ते 89 रुपीज डिझलाचेर 70-28 असो हो रेशोन आमकां खंय तरी आमकां गव्हर्मेंटान रेट करून दिवचो अशें आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता तुमच्या माध्यमांतल्यान. तशेंच साऊथ गोवाचे पदाधिकारी आशिल्ले ताणें सांगलां की फाल्यां आमी प्रेस घेवन लोकांक सांगतले की बाबा कोणेच खंय तरी रेट जावचे पयलीं काम चालू करपाचें ना. आनी ताजेर आमी हे सावड्डेकार किंवा कुडचडकार आयिल्ले किंवा थोडे सांगावयल्यान आयिल्ले आनी सगळ्यांक खबर आसा हे सगळे लोक एकमतान आसा आनी काम आसा. हांव आसा सावड्ड्या पलतडी आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता की जमाव आसा. हो जमाव जावन आसा ट्रक ओनर जे सावड्डे सांगे या केपेचे हे जे ट्रक ओनर आसा ते आपली जी समस्या मांडपाक ते सरकारान खंय तरी तांकां सतावन दवरले आसा. ती समस्या खंय तरी मांडपाक एक कडेन येयल्ले आसा. तेंची प्रॉब्लेमां म्हणल्यार मायनिंग सरकार ओपन करता खंय तरी 1 महिन्या खातीर 15 दिसां खातीर आनी तेंकां जे ट्रक आसता तेंचे ते पासींग करपाक ते 1 महिन्या कामा खातीर तेंकां पासींग करपाक थंय 1.5-2 लाख खर्च येता. ते म्हणटा तुमी मायनिंग स्टार्ट करता एक कमी कित्याक करता? 1 महिन्याक 2 महिन्या लागून करता. करता जाल्यार सामकेंच करा जेणे आमकां जे पासींग करता तेजे तरी पयशे आमकां भरून काडपाक मेळटले. तशी तुमी वेगवेगळी टॅक्स लायिल्ले आसा. ग्रीन टॅक्स खंय माफ केला सरकारान? पूण केन्ना? 1 वर्सा खातीर माफ केला आनी मागीर कितें जातलें असो तेंचेर प्रश्न पडले आसा. तशेंच तेंचे म्हणटा दुसरी टॅक्स आसा ती तेंकां भरपाक पडटा. गाडयो घरा कडेन आसात आनी ते टॅक्स कशे भरतले अशें तेंचे प्रश्न आसा. सो तेंची सरकारा कडेन डिमांड आसा. तें डिझल जें मेळटा तें मार्केट प्रायसान मेळचें अशी तेंची डिमांड आसा. आनी जी मायनींग जाता ती खंय तरी कंटिन्युअस आसची जेणे ते पासींग करतात ते खंय तरी तेंकां तेचो फायदो जावं. तेंचे जे पासींग केल्ले पयशे आसात ते खंय तरी भरपाक जाय अशें जावचें. आनी सरकारान हेजेर खंय तरी एक एक्शन घेवपाची गरज आसा. ना जाल्यार तेणी म्हणला एक शिटकावणी दिल्या खंय तरी हे सगळी तेंची डिमांड जी आसा ते पूण जायना. तो पर्यंत ते मायनीर कशे आपले ट्रक व्हरपाना मायनींग सुरूय करपाक दिवपाना. पूण साऊथ गोवा गोमंतक TV खातीर गौरी सदरकर.